नमस्कार. हांव अश्विनी अडकोणकर, असिस्टंट डायरेक्टर बेसिक सर्विस डिव्हिजन गोवा स्टेट एड्स कंट्रोल सोसायटी पणजे गोंय. आयज तुमकां ह्या कार्यावळीन स्वागत करता. HIV एड्स हेच्या बद्दल सविस्तर माहिती दिवपाक आनी चुकीची धोरणांची माहिती सांगपाक आयज आमच्या मदीं आसात डॉक्टर वंदना धुमे, प्रोजेक्ट डायरेक्टर गोवा स्टेट एड्स कंट्रोल सोसायटी. हांव मॅडमीचें स्वागत करता. HIV एड्स हे शब्द आमी सगळीं जाणां खूब वापरतात. दोतोर म्हाका सांगात, ह्यो गजाली सेम आसात काय डिफरंट? पळय, HIV आनी एड्स हें कितें आसा, HIV म्हणजे ह्युमन इम्युनोडेफिशियन्सी व्हायरस. सो HIV म्हणटकच तो व्हायरस जाता आनी हे व्हायरसाचें दुयेंस, व्हायरसा खातीर जें दुयेंस वाडून वाडून शेवट चड जाता तेन्ना तेज्या लास्ट स्टेजीक आमी एड्स अशें म्हणटात, वीच इज एक्वायर्ड इम्युनोडेफिशियन्सी सिंड्रोम. सो हें दुयेंस एका HIV बाधित मनशा कडल्यान दुसऱ्या मनशाक कशें जाता? आतां ह्या दुयेंसाची कारणां आसात, पण मेन कारण हाजें कितें आसा की सेक्शुअली ट्रान्समिटेड म्हणजे लैंगीक संबंध जर HIV इन्फेक्टेड मनशा कडेन जर आयलो एका नॉर्मल मनशाचो, जाल्यार ही ताका बाधा जावं शकता HIVची. मुखेल कारण जशें तुमी सांगलें की असुरक्षीत संबंध सोडून आनी कितें कारणां आसूं शकता ह्या दुयेंसाची? ह्या दुयेंसाची आनी एक कारण म्हणल्यार इन्फेक्टेड जर निडल्स, सुयो, जे ड्रग एडिक्ट्स किंवा हॉस्पिटलांनी जे सुयो वापरतात ते जर HIV इन्फेक्टेड मनशाची सूय जर दुसऱ्या खंयच्याय पेशंटाक किंवा खंयच्याय मनशान जर वापरली जाल्यार ताका तें दुयेंस जावं येता. तशेंच ब्लड ट्रान्सफ्युजनाक जे आमी ब्लड वापरतात ते जर HIV दुशीत आसा आनी ते जर दुसऱ्याक घाले आमी जाल्यार ताका त्या ब्लडांतल्यान HIV जावं शकता. आनी एक कारण म्हणल्यार गुरवार बायले कडल्यान ताज्या भुरग्याक सुद्दां HIV जावं शकता. ताका आमी मदर टू चायल्ड ट्रान्समिशन अशें म्हणटात. आतां जशें तुमी सांगलें की सुयेच्या वापरान एका मनशा कडल्यान दुसऱ्या कडेन हो HIVचो स्प्रेड जावंक शकता. सो आतांची जशी युवा पिढी आसा जी खूब फावटी एक फॅशन म्हणून आपल्या हातीर, आंगाचेर टॅटू काडटा. सो तीच जर सूय आमी दुसऱ्या मनशाक वापरली जाल्यार HIV जावंक शकता? हय हय, जावंक शकता. जर ते टॅटू केल्ली जर ती सूय इन्फेक्टेड असलें म्हणजे HIV मनशाच्या आंगार वापरिल्ली सूय जर दुसऱ्या मनशाक वापरली जाल्यार ताका HIVचें दुयेंस जावं शकता. HIV जाला म्हणून कशें कळटा? HIVचे व्हायरसाची जेन्ना लागण जाता म्हणजे व्हायरस जेन्ना कुडींत वता तेन्ना रोखडेंच कळना की त्या मनशाक HIV जाला म्हणून. हळू करून ताका थोड्यो सिम्पटम्स दिसपाक लागता, म्हणजे ताका लक्षणां दिसपाक लागता. एक म्हणजे ताका जोर येवं शकता किंवा ताजें वजन कमी जावं शकता, जाका आमी अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस म्हणटात. मागीर ताका परत परत डायरिया जावपाक शकता. मागीर ताका तोंडान फोड येतात, तशे अल्सर्स म्हणटात आमी, माउथ अल्सर्स. हे सगळी ताजी रोग प्रतिकार शक्ती कमी जाता म्हणून ही सगळी लक्षणां दिसून येतात. आनी तेन्ना आमकां दुबाव येता की ह्या मनशाक HIV जाल्या काय अशें म्हणून. लोकांक पळयतगीरूच कळटा की तेका HIV जाला म्हणून, काय तेजी निश्चीत कशें करपाचें की तेका HIV आसा म्हणून? सहसा लोकांक पळोवन आमकां कळना की ताका HIV जाल्या म्हणून. जर कोणी जर अशी लक्षणां घेवन आयलो की ताका अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस आसा किंवा कितें त्रास आसा आनी हांवें जें सांगल्या कारण रूट्स ऑफ ट्रान्समिशन जें हांवें सांगल्या हें ताजे हिस्ट्रीन जर आसा जाल्यार आमी ताका एक ब्लड टेस्ट करपाक धाडटात. सो हे आमचे कडेन किट्स आसा, ब्लड टेस्टाचे किट्स आसा, जे सगळे कडेन आमच्या हेल्थ सेंटरांनी मेळटा आनी हे ब्लड टेस्ट करून आमकां कळटा की ताका HIV आसा काय ना तें. एका बाधित मनशाचो जर समज पार्टनर नेगेटीव आसा जाल्यार त्या मनशा खातीर तेच्या घरच्याची आनी तेजी कशी कुयदाद घेतात? तांकां पयलीं आमी प्रिवेंशन कशें करपाचें तें सांगतात आनी घरच्या मनशांक आनी पार्टनरांक आमी टेस्ट करपाक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान किंवा खंय पब्लीक हॉस्पिटल, प्रायवेट हॉस्पिटल खंय आसा जे ही तपासणी करतात थंय धाडटात.
जर ताजो टेस्ट पॉझिटिव्ह आयले जाल्यार आमी तांकां तें कितें वखदां दिवपाचीं आसा ती दितात आनी नेगेटीव जर तो टेस्ट आयलो जाल्यार 6 म्हयन्यांनी आमी तांकां परत टेस्ट करपाक आपयतात. गोंयान आमी चांचणी खंय करूं शकतात? गोंयांत सगळीं जी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां आसा थंय ही HIV ची चांचणी जाता. स्पेशल सेंटर आमचे 12 सेंटर आसा जांकां आमी ICTC म्हणटात, इंटिग्रेटेड कावन्सिलींग एंड टेस्टिंग सेंटर. तशेंच सगळ्या बारीक बारीक हेल्थ सेंटरांनी सुद्दां ही HIV ची चांचणी जाता. आणि निश्चित चांचणी करप म्हारग आसा? ना, हेल्थ सेंटरांनी किंवा गव्हर्मेंट हेल्थ सेंटरांनी जर आयले जाल्यार ती आमी फुकट करून दितात पेशंटाक, कांय आमी चार्जीस करिनात. प्रायवेटानूय ही टेस्ट करतात पूण चड म्हारग नासता ही टेस्ट. पण एडवायज असो आसा की गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जर ते आयले जाल्यार तांकां फुकट करून आमी दितात. एक जी गुरवार बायल आसा HIV बाधित, तेच्या भुरग्याक हे दुयेंस जावंक शकता, सो केन्ना सुद्दां जावंक शकता? गुरवार बायलेच्या पोटान जेन्ना भुरगें आसता, प्रेग्नंट आसता, तेन्ना हे दुयेंसाची ताका लागण जावं शकता. तशेंच डिलिव्हरी जाता आसतना जावं शकता किंवा जेन्ना ती आवय भुरग्याक दूद दिता, ब्रेस्ट फिडींग पिरियड आसा तेन्ना ताका तें जावं येता. म्हणून आमी कितें करतात, डिलिव्हरी जाल्या बरोबर भुरग्याची बी टेस्ट करतात, भुरग्याकूय एक वखद घालतात आनी भुरग्याची पयली टेस्ट जर नेगेटीव आसत जाल्यार 45 डेज जातकच, 45 दीस जातकच 1.5 म्हयन्याचेर ताजी परत टेस्ट करतात भुरग्याची. तशीच 6 म्हयन्यांनी, वर्सान आनी 1.5 वर्सान अशी ताज्या ल्हान भुरग्याची टेस्ट जाता. आनी जर 18 म्हयन्याचेर म्हणजे 1.5 वर्साचेर जर ह्या भुरग्याची टेस्ट नेगेटीव आयली जाल्यार आमी ताका HIV नेगेटीव अशें डिक्लेअर करतात. दोतोर, आतां जशें तुमी सांगलें की HIVच्या बद्दल जर समज त्यांची रोग प्रतिकारक शक्ती कमी जाल्ल्या कारणान तांकां बाकीची दुयेंसांय बीन जावंक शकता? हय हय, ती मेन कारण HIV जातकच रोग प्रतिकार शक्ती कमी जाता. सो हाका जर आमी सारकें वखदां आनी जर सारकें जेवण खाण, न्यूट्रिशन, एक्सरसायज घेतले जाल्यार रोग प्रतिकार शक्ती मेंटेन जाता. जाली ना जाल्यार ताका हेर दुयेंसां जावं येता. लायक परत परत ताका खोकली येवं येता, म्हणजे ती TBचेर जावं शकता. नाजाल्यार तोंडान परत परत ताज्या फोड येतात, जे आमी सोर्स म्हणटात, माउथ सोर्स म्हणटात. तशेंच परत परत ताका थंडी जावं शकता, परत परत डायरिया जावं शकता, अशें स्कीन इन्फेक्शनां जावं शकता. सो अशीं खुबशीं दुयेंसां बारीक बारीक तशींच मोठीय दुयेंसां ताका जावं येता अशें परिस्थितीन. अशी बीन एक समज आसा की हे HIV जे दुयेंस आसा ते थोड्याच ग्रुपां पुरती सीमीत आसा. जशें आमी म्हणटात की फिमेल सेक्स वर्कर्स, गे, MSM, ट्रान्सजेंडर्स ऑर इंजेक्टिंग ड्रग युजर्स, सो जेंकां आमी हाय रिस्क ग्रूप म्हणटा. सो ही समज कित पर्यंत सारकी आसा? आतां हाय रिस्क ग्रूप हे आसाच, तांकां चड हें जावं शकता, दुयेंसाचें हें चड आसा तांचें प्रमाण जावपाचें. पण आमी अशेंय पळोवन आयलां की जनरल पॉप्युलेशन म्हणजे हांगा जी आमी जनरल लोक आसात तांकांय बी हें दुयेंस जाता आनी ते कमी प्रमाणान अशें न्ही, क्वायट पर्सेंटेज आसा. कित्याक आनी आमी अशेंय पळयलां की एडॉलसंट म्हणजे 16 ते 19-20 वर्साच्या भुरग्यांक सुद्दां हें दुयेंस आतां लागू जाता. कित्याक ड्रग्स आनी ब्लड आनी सेक्शुअल कॉन्टॅक्ट हें सगळें भुरगेय बी आतां एडॉलसंट एजीरूय करपाक स्टार्ट जाल्या. त्या भायर ही दुयेंस म्हणजे खंयचे लोक खंय भोंवतात, कितें करतात त्या प्रमाणे तें दुयेंस. सो इट इज नॉट रेस्ट्रिक्टेड टू द हाय रिस्क ग्रूप. इट इज ऑल्सो पॉसिबल दॅट वी आर गेटिंग इट इन दी जनरल पॉप्युलेशन. गोंयभरान इतले कितलेशे HIV बाधित लोक सापडटात? गोंयांत आमी पळयलां की नव्यो केसी ज्यो आसा HIVच्यो त्यो अरावंड 250-260 वर्साक अश्यो आमकां मेळटात. आनी पोन्न्यो केसी म्हणजे ज्यो ऑलरेडी ट्रिटमेंटार बी आसा त्यो आसात आमचे कडेन. सो 250 सुमार केसी जाता आमच्यो वर्साक.
सध्या वखदां घेवपी कितलो लोक HIV बाधित गोंयांत आसा? सध्या वखदां घेवपी लोक आमचो 4,500 सुमार आसा, 4,500च्या वयरूच आसा अशें म्हणल्यार जाता, जे आमचे गव्हर्मेंट सेटअपान वखदां घेतात ते. ओके. सो वखदां जेन्ना एकदां जर HIV पॉझिटिव्ह मनीस मेळ्ळो जाल्यार तेका मागीर कितें उपचार? पळय आतां उपचार आयल्यात HIVचेर, जे आमी तांकां ART सेंटर म्हणून आसा आमची 2 गोवा मेडिकल कॉलेजान एक आसा आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणजे ऑस्पिसियोन आसा. तांकां एंटी रेट्रोवायरल थेरपी स्टार्ट करतात. हातूंत थोडे गुळयो असतात ज्यो त्या मनशान त्या ART सेंटरान वचून म्हयन्याक कलेक्ट करून त्यो गुळयो मागीर घेवच्यो पडटा आनी ही वखदां ताणें लायफ टायम म्हणजे आयुश्यभर अशी घेवची पडटा. डायबिटीज जातकच कशी मनशान सदांच वखदां घेवपाक जाय, ताका सोडपाक मेळना, तशेंच हें HIV एकदां जालें की मनशान लायफ टायम ही वखदां चालू दवरपाक जाय. ही वखदां फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल आसात? हय हय, आमच्या गव्हर्मेंट सेटअपान ती फ्री ऑफ कॉस्टूच दितात आमी दोनूय सेटअपान, ऑस्पिसियो हॉस्पिटलान आनी मेडिकल कॉलेजानूय बी. दोतोर म्हाका सांगात, हो रोग एकदां दुयेंस जर समज HIV आंगान येयलें जाल्यार तें बरें जावंक शकता? पळय ते HIVचें दुयेंस आतां हांवें तुमकां एग्जांपल डायबिटीजाचें दिलां. सो डायबिटीज एकदां जाली की ताका वखदां आमी चालूच दवरतात. कशी वयर सकयल जाता ती शुगराचें लेवल त्या प्रमाणे आमी गुळयो दितात आनी वखदां दितात. तशेंच HIV टेस्टिंगाकूय HIVचें वखद जेन्ना दितात आमी तेन्ना एक ब्लड टेस्ट तांचें करचें पडटा, जाका आमी वायरल लोड म्हणटात. सो तो वायरल लोड करून मागीर आमी ठरयतात डोस कशे ते चड थोडे अशें करपाचें तें. पूण ही लायफ टायम वखदां घेवपाकूच जाय. आपल्याक मातशें बरें दिसलें किंवा अशें दिसलें की सहसा मनीस वखदां बंद करता, हें अशें करपाक जायना. ताणें लायफ टायम ही वखदां दोतोराच्या सल्ल्या प्रमाणे चालूच दवरपाक जाय. दोतोर, HIV आनी एड्साच्या बद्दल जर समज आमकां म्हायती जाय, कसली इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार आमकां ती खंय आनी कशी मेळटली? HIV एड्स बद्दल इन्फॉर्मेशन जें आसा तें आमच्या प्रत्येक हेल्थ सेंटरान आमी अंडर IC किंवा अवेरनेस एक्टिविटीजाचे आमचे चालूच आसा. तशेंच आमचे सोशल मिडिया हँडल आसा गोवा स्टेट एड्स कंट्रोल सोसायटीचे, वेर देर इज फेसबूक पेज आसा, इन्स्टा पेज आसा आनी आमचे एडवर्टिजमेंट्स आमी सगळे कडेन कदंबा बस स्टँड बस सर्विसेसाचेर आमी तुमी पळयले आसतले पोस्टर्स आनी हे कदंबा बसींचेर. तशें आमचे बस स्टॉपारूय बी आमी व्हडले पोस्टर्स आनी होर्डिंग्स सुद्दां लायिल्ले आसा. सो हे सगळे आमचे अवेरनेस एक्टिविटीज एड्स कंट्रोल सोसायटी तर्फे आमच्यो चालूच आसात. त्या भायर जर कोणाकूय कितें एक्स्ट्रा ट्रेनींग, लेक्चरां किंवा एक्टिविटीज जाय जाल्यार जर आमच्या ऑफिसाक एप्रोच केले जाल्यार आमी ते अरेंज करतात. सगळ्यान इन्स्टंट आनी इजी म्हणटा ती हेल्पलायन. दोतोर, तुमची हेल्पलायन बीन कितें अवेलेबल आसा जाल्यार ती कशी चलता? आमची 1097 म्हणून हेल्पलायन आसा आनी ही हेल्पलायन 24/7 म्हणजे केन्नाय कोणेय फोन केलो जाल्यार ती कावन्सिलर आमचे अवेलेबल आसा. आनी हे जे कावन्सिलर आसा ते टायम टू टायम कसलें इन्फॉर्मेशन जाय, कितें जाय, तांकां म्हायती जाय HIV बद्दल, एड्सा बद्दल किंवा तांकां ट्रिटमेंटा बद्दल कितें म्हायती जाय, कावन्सिलींग जाय, हें सगळें ते 1097चेर आमचे कावन्सिलर्स करतात. आनी HIV बाधित जे लोक आसात तेंच्या खातीर कसली येवजण बीन आसा? हय, गोंय सरकारान आतां HIV बाधित लोकां खातीर तो दयानंद सेक्युरिटी स्कीम जी आसा, जे आमी तांकां म्हयन्याक 2000 रुपया सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा तर्फे तांकां मेळटा. तशेंच आमचे रेशन कार्ड जे आसता न्ही, जर एका फॅमिलीन कोणी HIV पॉझिटिव्ह आसत जाल्यार त्या रेशन कार्डार जितले घरान लोक आसा तांकां प्रत्येकाक ते रेशन मेळटा. म्हणजे एकाच घरान एकाच मनशाक मेळटा अशें न्ही, प्रत्येकाक म्हणजे एक जर एका मनशाक जर एका घराक जर 5 किलो तांदूळ मेळटात जाल्यार HIV पॉझिटिव्हाच्या घरान जर 5 मनशां आसा जाल्यार ताका 25 किलो तांदूळ दितात आमी. सो ही रेशनाची स्कीम आसा. तशीच
आमचे कडेन एक कदंबा बसीन जे प्रवास करतात हे HIV पॉझिटिव्ह तांकां आमी स्मार्ट कार्ड दिला. म्हणजे तांकां फ्री ट्रॅवल आसता, तांकां कांय पेमेंट बी करचो पडना. ऑल ओवर गोवा ते कार्ड जर दाखयलें कंडक्टराक जाल्यार तांचे फ्री जाता ट्रॅवल. ओके. HIV रोग हो जावचो न्ही म्हणून कशी काळजी घेवची? आतां HIV रोग जावचो न्ही म्हणून काळजी घेवप एक्चुली सोंपें आसा. कित्याक ते कशें जाता, ताजे रुट्स ऑफ ट्रान्समिशन कितें आसा आमी पयलीं डिस्कस केल्लें आसा. 4 वेगळे रुट्स ऑफ ट्रान्समिशन आसा. सो ह्या गोश्टींचें जर प्रिवेंशन करीत, कुयदाद घेत जाल्यार HIV रोग जायना. एकूच तुमकां उदाहरण दिता. आतां कोणाकूय जर TB जायत किंवा खोंकली येत, वायरल इन्फेक्शन जायत आनी तो मनीस जर तुमच्या म्हऱ्यान बसत आनी खोंकता जाल्यार तुमकां असो दुबाव येता, अरे बाबा ताका कितें थंडी वायरल कितें जालां तें आपल्याक जायत किंवा ताका TB जाला तें आपल्याक जायत. वेरेज HIVचो जर मनीस तुमच्या म्हऱ्यान बशिल्लो आसत जाल्यार आमकां कांयच कळना की तो HIV पॉझिटिव्ह आसा काय कितें आसा, कारण हाजे रुट्स ऑफ ट्रान्समिशन क्लियर आसा. सो आतां सेक्शुअल रूट आमी एक म्हणला ट्रान्समिशन आसा. सो फॉर प्रिवेंशन ऑफ दॅट आमी बॅरियर कॉन्ट्रसेप्टीव म्हणजे कॉन्डोम्स यूज कर म्हणटात. दुशीत सुयो वापरूं नाकात. एवरी टायम नवीन सूय वापरात. आनी आमचे गव्हर्मेंटाचो निडल एक्सचेंज प्रोग्राम आसा वे वी आर एनकरेजींग टू यूज न्यू सिरिंजीस. आमी फ्री दिता सिरिंजीस इफ पेशंट्स आर डुईंग ड्रग्स ऑर एनीथींग. तशेंच ब्लड आतां हांवें तुमकां सांगलां की ब्लड ट्रान्सफ्युजन करच्या पयलीं ताजी डिटेल तपासणी जाता. आनी मदर टू चायल्ड म्हणजे भुरग्याक आवय कडल्यान भुरग्याक जे येता तेंय बी कळटा न्ही. सो दीज आर द 4 रुट्स ऑफ ट्रान्समिशन. हाजे बद्दल जर प्रिवेंशन घेतलें जाल्यार HIVची बाधा जायना. दोतोर, तुमी गोंयच्या जनतेक कितें संदेश दिवंक सोदतात? गोंयच्या जनतेक अशें हांव सांगूंक सोदतां की HIVचें दुयेंस जें आसा आत्तां हांवें म्हणिल्ले प्रमाणे ताजे रुट्स ऑफ ट्रान्समिशन क्लियर आसात. म्हणून जर आमी एवॉयड केले, प्रिवेंट केले जाल्यार आमकां HIV जावची ना, जावंक शकना. कारण आमकां खबर आसा कशी HIV जाता आनी ती कशी प्रिवेंट करप आसा. जर तर समज कोणी HIV पॉझिटिव्ह जालो जाल्यार ताणें भियोवचें न्ही. ताणें लागींच्या हेल्थ सेंटरार वचचें आनी ART सेंटर जें हांवें सांगलां GMC आनी हॉस्पिसियो हॉस्पिटलान आसा थंय वचून आपले रेगुलर ट्रिटमेंट घेवचो. पयलीं अशें आमकां दिसतालें की एकदां मनशाक HIV जाली की तो रोखडोच मरण पावतलो किंवा तो आनी चड तेंप उरचो नासो. पूण आतां आमी अशें पळयलां की HIV पॉझिटिव्ह लोक आसा ते कांय न्ही करून 25, 30, 40 वर्सां सुद्दां जगतात. आनी जर दोतोराच्या सल्ल्या प्रमाणे आनी आपली सारकी काळजी घेवप, जेवण खाण एक्सरसायज करप, हें सगळें जर केलें जाल्यार ताजी क्वॉलिटी ऑफ लायफ सुद्दां सुदारता. आमचे कडेन खूब अशे लोक आसात जे रेगुलर कामाक वतात, फॅमिली बरोबर आसात, लग्न जातात, भुरगीं जातात HIV पॉझिटिव्ह लोकांक. सो रिक्वेस्ट आसा की एक तर आपले कितें डावट आसा जाल्यार आपल्याक चॅक करून घेवचो आनी जर पॉझिटिव्ह आसा जाल्यार ताजो योग्य ट्रिटमेंट करचो. हाणें आमी HIVची कमी करूं शकता आनी पेशंटाक HIV जालें जाल्यार ताका बरे क्वॉलिटीचें लायफ दिवंक शकता. दोतोर, आमी खूब फावटी पळयलां की आमच्या गोंयच्या जनतेक, सामान्य जनतेक सुद्दां अशे खूब गैरसमज आसा HIVच्या बाबतीन की जर समज आमी वांगडा बसत जाल्यार, वांगडा जेवत जाल्यार, ऑर जर समज आमी एकामेकाक येंग मारली जाल्यारूय हें दुयेंस एका मनशांतल्यान दुसऱ्या मनशाक येवं शकता. ही समज सारकी आसा? ना, ही समज सारकी ना. म्हणजे HIVचे लोक असेच भोंवतात, आमचे बरोबर वावुरतात. सो अशें जर केलें, एके कडेन काम केलें किंवा एके कडेन बसून जेवलें किंवा स्कुलान भुरगीं जीं आसा तीं शाळेन गेलीं, तशेंच कोणें हग केलें म्हणजे वेंग मारली, नाजाल्यार मिन्स पार्ट्यांक बिट्यांक ते बरोबर बसून जेवतात खातात,
हे सगळें अशें केलें. त्या भायर मस्किटो म्हणजे जळारीन जर चाबले जाल्यारूय आमकां HIV जायना. सो हे कारण आसा जेणे आमकां HIV जायना. आमी पयलीं तुमकां क्लियर केल्या की रुट्स ऑफ ट्रान्समिशन किंवा ताचे कारणां कितें जेणे करून HIV जाता तें. सो अशें सहसा मनशाक अशी HIV जायना एके कडेन रावले बी म्हणून जाल्यार. जशें दोतोरान सांगलें की HIV हे जे दुयेंस आसा तें एका मनशांतल्यान दुसऱ्या मनशाक जर समज येता जाल्यार तेजी फक्त 4 रूट ऑफ ट्रान्समिशन आसा, 4च कारणां आसा आनी तेज्या व्यतिरिक्त हे दुयेंस कशेंच दुसऱ्या मनशाक येवचें ना. पूण जर समज खंयच्याय मनशाक हें दुयेंस आसा जाल्यार सुद्दां ऑर जर समज आपल्याक स्वताचो दुबाव सुद्दां आसा जाल्यार तेणें मुद्दम फुडें येवपाक जाय आनी आपली चांचणी करपाक जाय. आपली तशीच आपल्या घरच्यांचीय चांचणी करपाक जाय. जशें जशें आतां खूब फावटी अशें जाता की HIV आसा अशें कळटात, लोक म्हणटा की तिचे बद्दल दुबाव येता ऑर तेंचें चिंतप वेगळ्या भशेन जाता. सो हें चिंतनासतना फुडें येवन आपले जिवाची कुयदाद घेता आसतना वखदां स्टार्ट करपाक जाय. सो हें एक अशें इम्पॉर्टंट गजाल आसा जें आमच्या नॉर्मल गोंयच्या जनतेक आसूं ऑर बाकीच्यांक सुद्दां खूब जाणां रिस्ट्रिक्ट करतात आनी घेवपाक ऑर फुडें येवपाक सोदिनात. सो जनतेक अशी एक कळकळीची विनंती आसा की तेंच्यांनी मुद्दम फुडें येवन आपली टेस्ट करची आनी जर आपल्या सायडीच्यांक सुद्दां ह्या रोगाच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन ऑर अवेरनस स्प्रेड करची. हांगा येवन HIV एड्स हेच्या माहिती दिल्या बद्दल आनी सविस्तर माहिती आमकां सांगल्या बद्दल हांव दोतोराचें देव बरें करूं म्हणटा.